like, subscribe, and get notified. Theatrists celebrated the feast of Saint Cecilia at Our Lady of Rosary Church at Nevalem. They prayed for the strength to keep the people entertained and also for the sick and the deceased theatrists. Saint Cecilia is the patroness of musicians and church music because, as she was dying, she sang to God. There is a quote attributed to Saint Cecilia where she said, "Singing I shall die, for I have lived for Christ alone." आज आमगेले तियात्रिस्तां गेले सांता सिसिलियाचे फेस्त परब आमी तियात्री सगळे खुशाल एक्कान एक तियात्रिस्तांक हांव बर मागता सायबिणीन तेंक बर दिल्या पुरो बर आर्ट दिल्या पुरो कित्याक सायबीण माय बर आर्टिस्ट बर म्युजिशियन आनी हो आमी एक तयार केल्या मीस तयार केला ते आमगे कंटिन्यू उरतले फाटल्यान पिळगी उरतली आमी स्टार्ट सावन हें कॉमर्स केल्लें ते एंड पासून उरतले आनी आज हांव सगळ्या नांवान तियात्रिस्तां नांवान हॅप्पी फिस्ट म्हणून म्हणटा वर्सांच्या वर्सा 22 नोव्हेंबराचे आमी सांता सिसिलियाचे फेस्त मनयतात आनी आमचे सांता सिसिलिया जावन आसा आमची तियात्रिस्तांची आस्कारी हांव चड खोशाल जालो आयज हे आमच्या फेस्ताक जायते आमच्या तियात्रिस्तांचे जाल्यात आनी लोकूय आयला ते पळोवन हांव सगळ्यांक ताका फेस्ताची मनोनीत बोरवी दिता तेच पळय आमचे जे सोसायटीचे प्रेसिडेंट जावं ताची सगळी कमिटी आसा ताका हांव खेरीत भाशेन बोरवी दितात वत आनी आमचो वाव फुडें वता आयज आमच्या सांता सिसिलियाची फेस्ताची परब आनी जायते तियात्रिस्ट हांगासर एकठांय जाल्यात सगळ्यांनी बरी एकठांय जाल्यात हांव मागतलो आसलो आनीकूय जायते तियात्रिस्ट येवचे आनी फेस्ताची परब आमची गोडगोडान करची फेस्ताचो मीस काबार जाला आनी फुकट आमी हांगासर आसा उपरांत थोड्या वेळा भितर आमी संस्थेच्या घरांत भेटले ही एक खुशालकाय आनी ही खुशालकाय सगळ्या संवसाराक पळो आनी सांता सिसिलिया तियात्रिस्तांचेर आमचे मेल्ल्या तियात्रिस्तांचो उगडास करता तांकां स्वर्गीचें सूख फावता म्हणटा तशेंच आमचे जायते तियात्रिस्ट भाव भयण्यो दुयेंत आसात तांकां बरी भलायकी मागता आनी परत ते माचयेर येवंक मागता आयज गरीब भाशेन सांता सिसिलिया तो फेस्ताचो दीस जावन आसा तियात्रिस्तांची आस्कारीन आनी आयज आमच्या पासत तियात्रिस्तां पासत दिसाचें बलिदान भेटयलां फादर गॅब्रियल आनी फादर कॉस्तास हांकांय काळजांतल्यान म्हजे दिनवास आमी तियात्रिस्ट आख्खो संवसार भोंवतात जायते तेर भोंवतात आनी दुयेंत व्हडल्यार पासून पाल सोडूंक आमकां पावना पालकार येवचें पडटा आमचें तियात्र करचें पडटा हांव मागतां खेरीत भाशेन सांता सिसिलिया सगळे आमकां तियात्रिस्तांक राखून दवर आनी बरी भलायकी दी आयज आमी नोव्हेंबराचे 22 तारखेक वर्साच्या वर्साक सेंट सिसिलिया हाचे दोबाजीक परब समोयतात आनी आयज आमच्या आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च नावेली हांगासर आमचे सगळे तियात्रिस्ट म्युजिशियन आर्टिस्ट स्टेज सेटींग ऑर्गनायझर्स येवन आयज हो आमी फेस्ताची परब समोर रखले आनी आमकां फादर गॅब्रियल आनी ताका सांगात दिवपी फादर कॉस्तादीन हाणें बरें आमकां मार्गदर्शन दिलां आपल्या ताच्या शर्मावान हांव जे आमचे तियात्रिस्ट सोंपोन गेल्यात तांकां देवा लागीं स्वर्गीचें सूख फावो करूंक मागता जे दुयेंत आसात तांकां देवान बेगीनूच बरें करून परते पालकार हाडपाक देवा लागीं मागता आनी तशेंच आमचे जितले ऑर्गनायझर आसात पाद्री भाव आमचे ऑर्गनायझर असतात ते भायर जायते ऑर्गनायझर असतात जिगोर्जांनी आमचे शो जातात जितले ऑर्गनायझर UK लंडनाक आमचे गोंयचे तियात्र येतात जितले ऑर्गनायझर आसात तांकां देवा लागीं बरी भलायकी मागता आनी Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Are you coming for IFFI? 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 IFFI is a 9-day International Film Festival of India
where cine enthusiasts come together to celebrate the art of cinema. This year is the 56th edition of it. हेलो, माय नेम इज सिद्धार्थ नाइक। अपनी सिनेमा है। मैंने भी कार्ड कर दिया है, और आप लोग जल्दी से आओ कला अकादमी, जल्दी से अपना यूनिट कार्ड ज्वाइन करो।